स्पीकर सर, कोविड-19 हे आयज पुराय जगाक पडिल्लें एक कुवाडें आसा अशें म्हटल्यार अतिताय ठरची ना. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की कोविड-19 ही महामारी ही पुराय जगाचेर आसा, तशीच ह्या भारत देशातूय आसा. 22 मार्च सावन आमच्या देशाचे पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी हे कोविड-19 आनी कोरोना व्हायरस हाका कंट्रोल करपा खातीर वेगवेगळे पर्याय वेगवेगळे युक्ती जे लॉकडावन आसतलें किंवा ताजेर संशोधन आसतलें सुरू केलें. स्पीकर सर, कोरोना व्हायरस आनी कोविड-19 हाच्या बद्दल पुराय जगाचेर आयजूय संशोधन सुरू आसा. भारत देशानूय बी आयजूय हाजेर संशोधन सुरू आसा. आयज पर्यंत स्पीकर सर हाजेर म्हणजे आमी जेका म्हणटा की कंप्लीट फूल प्रूफ ट्रिटमेंट फॉर द कोविड-19 ही येवंक ना. सगळी कडेन वेगवेगळ्या राष्ट्रांत वेगवेगळ्या राज्यांनी वेगवेगळी ट्रिटमेंट वेगवेगळी पॅथी ही फॉलो करता आनी म्हाका दिसता ताच्या खातीर आजून वॅक्सीन जें आसा हें वॅक्सिनूय बी आयज पर्यंत येवंक ना. ताजेरूय बी रिसर्च जो आसा सुरू आसा. I extend the sit in the House for 15 minutes. स्पीकर सर, त्याच धर्तीचेर म्हाका दिसता आमच्याय देशात माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ह्या वॅक्सिनाचेरय काम करपाक सुरू केलां आनी आमी प्राउडली सांगूं शकता ICMRच्या गायडलायनीच्या सकयल म्हणजे रेडकर हॉस्पिटल हांगासर जो रिसर्च जाता कोवॅक्सिना खातीर हो गोंयानूय बी सुरू आसा. ही आमच्या खातीर गौरवाची गजाल आसा. 22 मार्चा उपरांत पयलो जनता कर्फ्यू लागलो आनी मागीर 25 मार्चाच्यान लॉकडावन सुरू जालें. आमी तेज्याच पयलीं 24 मार्चाक लॉकडावन आमी करचो हें थारायल्लें. बट देशा बरोबरच्या लॉकडावनान लॉकडावन 1 पासून लॉकडावन 3 पर्यंत हें कंटिन्युअस आमी केलें. आनी फक्त कोवीड मॅनेजमेंट न्ही तर पुराय एडमिनिस्ट्रेशन हें कोविडाच्या फाटल्यान आसलें. म्हणजे बाप हेल्थ मिनिस्टर म्हणजे विश्वजीत राणे हांच्यांनी हेल्थ मिनिस्ट्रीच्या वतीन मागीर जावं ते कोवीड हॉस्पिटल जावं ते टेस्टिंग फॅसिलिटीज जावं ती कोवीड केअर सेंटर्स थंयसर मेळपी ट्रिटमेंट हाच्या सगळ्याच्या बद्दल उलयलें. स्पीकर सर, हांव आनीक ताजेर चड वेळ उलोवचो ना. पण हांव एक गजाल निश्चितच सांगता, फक्त कोवीड मॅनेजमेंट करता आसतना फक्त जेका कोवीड जाल्या ताका टेस्ट करप आनी हॉस्पिटलान हाडून दवरप किंवा कोवीड सेंटरान दवरप इतकेंच काम नाशिल्लें. आमी पळयता की लॉकडावन सुरू जाल्या उपरांत जायते प्रॉब्लेम राज्य सरकाराच्या फुडल्यान आयले आनी ते प्रॉब्लेम आशिल्ले की हांगासले मायग्रंट लेबर धाडून दिवपाचे किंवा हांगासले फॉरेनर्स जे आसा तांकां धाडून दिवपाचे. हांगासर बंद जाल्या उपरांत लोकां सगळ्या जाणांक जें जेवण मेळपाक जाय, ग्रॉसरी आयटम मेळपाक जाय, ते प्रॉब्लेम्स आशिल्ले. आमचे स्टँडर्ड गोवन्स जे भायल्या हितूर इंडियन्स अशे आसा म्हणजे सी फेरर्स आसतले, नॉन सी फेरर्स जे आसतले जे भायल्या कंट्रीन आसात तांकां परत हाडपाचे. आमचे गोवन्स जे इतर राज्यान आसा तांकां परत हाडपाचे. आनी हें सगळें करता आसतना राज्याच्यो 8 बाउंड्रीज सील करप आनी स्पीकर सर थंयसर 24/7 काम करप. म्हणून हांव म्हणटा की एडमिनिस्ट्रेशनांतले हांव आसतलो, आमचे सगळे मंत्री आसतले किंवा बाकीचे तुमीय सगळे आमदार आसतले की जांच्यांनी खरें म्हटल्यार हें आयकपाक हांगा रावपाक जाय आशिल्लें. आमकां कोविडाचेर उलोवपाक नाका अशें ना, आमकांय कोविडाचेर उलोवपाक जाय. गोंयच्या जनतेक कळपाक जाय की कोविडांत सरकारान कितें केलां हेंय कळपाची गरज आसा. आमी पयल्या दिसा पासून ट्रान्सपरंट आसा. स्पीकर सर, 29 दीस कंटिन्युअसली प्रेस कॉन्फरन्स घेवपी हांव, म्हाज्या उपरांत म्हाका दिसता आमच्या हेल्थ मिनिस्टरानूय ह्या विशयाचेर प्रत्येक फावटी प्रेस कॉन्फरन्स घेताले. आमचे हेल्थ सेक्रेटरी आसताले, प्रेस इन्फॉर्मेशन आसताले, हेय सगळे प्रेसा कडेन उलयताले. प्रत्येक गोश्ट स्पीकर सर आमी खंयच लिपोवन दवरूंक ना. प्रत्येक गोश्टीचे ट्रान्सपरन्सी जशी म्हटल्यार बाब हेल्थ मिनिस्टरान प्रत्येक गोश्टीची ट्रान्सपरन्सी आशिल्ली. जावं ते लेबर सेंटर्स आसतले, जावं ते कोवीड केअर सेंटर आसतले, जावं ते फॉरेनर्स हांगा येवपी आसतले, जावं ते सी फेरर्स आसतले, सगळ्या बाबतींत ट्रान्सपरन्सी आमच्या सरकारान स्पीकर सर दवरलेली. आनी ताकाच लागून जेन्ना हांव म्हणटा की एडमिनिस्ट्रेशन म्हाज्या पासून ते लास्ट आमच्या आमदारा पर्यंत आनी CSA पासून लास्ट 24/7 ड्युटी करपी तो पुलीस कॉन्स्टेबल आसतलो आनी म्युन्सिपाल्टीचो आमचो हेल्थ वर्कर आसतलो किंवा म्युन्सिपाल्टीचो आमचो जो सिवरेजीन काम करपी तो मनीस आसतलो, तर वर्कींग फॉर 24/7. स्पीकर सर, आयजूय बी पत्रादेवीच्या बॉर्डरीचेर आनी पोळ्या चॅकपोस्टीच्या बॉर्डरीचेर 24/7 काम करतात. आयजूय आमचो हेल्थ स्टाफ थंयसर खंय तरी थ्रोट स्वॅब घेवपा खातीर ताका थंय धाडटा. इतकें कंटिन्युअसली काम करता. स्पीकर सर, ताचेर टिका करप खूब सोंपें, सोशल मिडियाचेर उलोवप खूब सोंपें,
तुमचे कितें आहा ती सजेशन्स दियात. आमी ना म्हणूंक ना. हांवें पयले दिसाच्यान सांगलां. आमी जायते फावटी म्हणजे 2 ते 3 फावटी तुमच्या वांगडा मिटिंगय घेतल्यो. आमी इवन दो सगळ्या लोकांक सांगलें की तुमची सजेशन्स कोवीड मॅनेजमेंटाच्या बाबतींत आनी एडमिनिस्ट्रेशनच्या बाबतींत जी कितें सजेशन्स आसात ती सजेशन्स तुमी करात. आमी सजेशन्स वेलकम करता. आनी सगळी कारण हाज्या पयलींचो केन्ना एक्सपिरियन्स ना. कोवीड हाज्या पयलीं केन्ना जावं नाशिल्लो. खंयच्या बुकान रिकॉर्ड्स ना ते काडून पळयले आनी तशेंच मॅनेजमेंट आतां करुया किंवा जशी फाटली ट्रिटमेंट केल्या तशीच ट्रिटमेंट आतां करुया हें म्हणपाक खंयसरूच रिकॉर्ड ना स्पिकर सर. पुराय जगान ना, गोंयान ना. म्हणजे ही पयलीच फावटी अशा पद्दतीचो पॅन्डमीक आसा, अशा पद्दतीचो डिजास्टर आसा आनी ह्या डिजास्टराच्या माध्यमांतल्यान हांव मुख्यमंत्री आनी म्हजे बाकीचे मंत्री आनी एडमिनिस्ट्रेशन हातूंतल्यान वयता. स्पिकर सर, अभिनंदन करपाचें तर सोडून दियात. हांव कुरो करा म्हणना. आमी खूब व्हडलें काम केलां. इट इज अवर ड्युटी. आमी काम करता कंटिन्युअसली 24/7 काम करता. तांणी रायटली सांगलें. कारण घरान बसून एखादो व्हिडिओ काडून घालप हें खूब सोंपें. पयल्या दिसांनी तर स्पिकर सर कोण भायरूय सरनाशिल्ले. तेन्नाय आमच्या एडमिनिस्ट्रेशनांतलो स्टाफ हे सगळे जाण काम करताले. हें खूब म्हत्वाचें आसा. त्या खातीर जे जायते प्रॉब्लेम 1.5 लाख लेबरांक हांगासल्यान आमी धाडले. जवळपास आमचे स्टँडर्ड गोवन जे भायर आशिल्ले जवळपास 13,000 सीफेरर्स आनी नॉन सीफेरर्स तांकां आमी परतूय हाडले. जायते हांगासर आशिल्ले 8,000 फॉरेनर्स तांकां आमी परत धाडले. 35,000 ते 40,000 लोक जे बाकीच्या स्टेटींनी आशिल्ले तांकांय परत धाडले. मागीर हें सगळें करता आसतना आमच्या नॉर्थ गोवा सावथ गोवा कलेक्टर ऑफिस आसतलें ते पासून डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार पर्यंत आमचें पुलीस डिपार्टमेंट पुराय आसतलें किंवा आमचे पुराय मागीर कदंबाचो स्टाफ खंयचेच डिपार्टमेंट जे आसा स्पिकर सर काम करनासतना उरूंक ना. म्हणजे काही डिपार्टमेंटांतले स्टाफ फॉर एग्जाम्पल आर्ट एंड कल्चर आसतलें, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट ह्या सगळ्या ऑफिसरांक म्हणजे पिवन पासून आमी ह्या सगळ्या कोविडाच्या कामाक लायल्ले आनी न चुकता स्पिकर सर सगळ्यांनी आपल्या परीत खूब बरें काम जें आसा हें आमी करतना पळयलां. म्हणून तर म्हाका दिसता आनी हें सगळें करता आसतना ह्या सगळ्या फाटभुंयेचेर स्पिकर सर कोविडाची ट्रिटमेंट करपा खातीर आमी एक सुद्दां पयसो कोणा कडल्यान घेवंक ना. फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रिटमेंट जी आसा ही तांकां प्रोवायड केल्या, जावं ती कोवीड हॉस्पिटलांत किंवा जावं ती कोवीड केअर सेंटरांत. स्पिकर सर, आमचे कडल्यान 5 स्टार फॅसिलिटीज तुमी मागूं नाकात. कारण आयजूय बी जेन्ना आतां आंकडो सांगलो जेन्ना जवळपास 4,861 म्हणजे कन्फर्म केसीस जाल्यो तितूंतले एक्टीव केसीस आयजूय बी 1,549 पेशंट असिम्टोमॅटीक आसतले. म्हणजे कोवीड हॉस्पिटलांत आसलेले सिम्टोमॅटीक आसतले आनी बाकीचे असिम्टोमॅटीक पेशंट आमी कोवीड केअर सेंटरांत दवरल्या. लोकांनी सहकार्य करपाची गरज आसा. तांकां काम करपी आमचो हावजकीपींग स्टाफ आसता, जेवण दिवपी आसतलो, हे कंटिन्युअसली फाटले 3 ते 4 म्हयने 24/7 काम करता. शेवटी ते मनीस आसा स्पिकर सर. खंय तरी आमी फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रिटमेंट ह्या सगळ्या जाणांक दिल्या आनी ते एप्रिसिएट करचे सोडून खंय तरी एखादीस खंय तरी मातशें चादर खंय तरी पिंजलेली आसली, जेवण खंय तरी लेट, हय आमकां मान्य, आमी ना म्हणना. तांकां बऱ्यांतली बरी ट्रिटमेंट दिवपाक जाय, बऱ्यांतल्यो बऱ्यो फॅसिलिटीज दिवपाक जाय, बऱ्यांतले बरें तेंची इम्युनिटी बुस्ट वाडटलें आसा जाल्यार बऱ्यांतलें बरें जेवण दिवपाक जाय. आमचो कंटिन्युअसली प्रयत्न आसा आनी आमी तें करपाची आमची तयारी आसा. स्पिकर सर, गोंयांत ना म्हटलें जाल्यार 35 डेथ जाल्यो. वायट दिसता स्पिकर सर, खूब वायट दिसता. आमी जेन्ना म्हणटा की आमी कंटिन्युअसली एक्सप्लेन करताले की कोमॉर्बीड कंडिशन जे आसा हांच्यांनी कोमॉर्बीड कंडिशन आसल्या कारणान हाजे चान्सीस चड उरता डेथ जावपाचे. तुमी जर स्पिकर सर मुद्दामून पळयशात म्हणजे तेजो आंकडो जर पळयशात की एक्सपायर्ड जाल्ल्या भितर की जवळपास 80 वर्सां वयले 80 ते 85 वर्सां हेच्या मदीं 5 जाण गेले, बिटवीन 70 टू 79 5 जाण गेले, बिटवीन 60 टू 69 9 जाण गेले, बिटवीन 50 टू 59 9 जाण गेले, बिटवीन 40 टू 49 3 जाण गेले आनी 40च्या सकयल 2 जाण गेले. बट खूब वायट दिसता स्पिकर सर जेन्ना 15 वर्सां वयले एखादे चली जेन्ना कोविडा खातीर एक्सपायर्ड जाता. हाजो सगळो दोश जो आसा हो आमच्या मेडिकल टिमीचेर धापूं नाकात. स्पिकर सर, आमची जबाबदारी उरता. आमी वन ऑफ द बेस्ट ट्रिटमेंट दिवपाचो प्रयत्न चल्ला. स्पिकर सर, मागीर जावं तो डॉक्टर एडवीन गोम्स, डॉक्टर आमोणकर, डॉक्टर विराज आनी बाकीचे तांचे कोवीड हॉस्पिटलाचो सगळो स्टाफ, पुराय तेंची कोविडांतली नर्सीस आसतले, डॉक्टर्स आसतले, सगळे काम करतात, कंटिन्युअसली काम करतात. स्पिकर सर, खंयच्याच दोतोराक आपलो पेशंट गेल्लो केन्नाच नाका आसता बाय पेशंट हांव दोतोर आसा, केन्नाच नाका आसता. वन ऑफ द बेस्ट ट्रिटमेंट दिवपाचे कोविडांत आमची तयारी आसा आनी ताकाच लागून GMCंतल्यान सगळे दोतोर जे आसा जेन्ना जेन्ना गरज लागता, कार्डियोलॉजिस्ट आसतलो, नेफ्रोलॉजिस्ट आसतलो, गायनेक आसतलो किंवा पिडियाट्रिशियन आसतलो, हे सगळे दोतोर स्पिकर सर एका उतराचेर आमच्या GMCंतल्यान
त्या कोवीड हॉस्पिटलान वयता आनी ट्रिटमेंट दिता हें माणुसकीच्या दृश्टीन दोतोर आसलेलो पेशंटाक खंयच्याच दगोवपाक दिवचो ना. आतां काही चुको ह्यो इतरा कडल्यानूय जाता. जर आमकां 5-5 दीस जोर येता, आमकां खबर आसा राज्यांत कोवीड आसा, आपल्या परिसरात कोवीड आसा आनी 5 दीस जोर येयल्या उपरांत एखादो जर मनीस स्पीकर सर घरा कडेन रावलो ताका आमी कितें करपाचें? तो जर टेस्टिंगाकूच येयलो ना स्पीकर सर जाल्यार आमकां कशें कळटलें ताज्या घरांत आमच्या कोवीड आसा म्हणून आमकां कशें कळटलें स्पीकर सर? आमी घरांत वचून तपासूंक शकता? ना स्पीकर सर. आमकां कळपाक जाय राज्यांत जेन्ना पॅन्डमीक आसा, कोवीड आसा, एखाद्या भुरग्याक आमचें म्हणणें आसा पयल्या दिसा त्या भुरग्याक हाडचें आशिल्लें, पुराय तेची जापसालदारकी घेवपाची आमची तयारी आशिल्ली. ताकाच लागून तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव पुराय गोंयच्या जनतेक सांगूंक सोदतां की आयजूय बी तुमकां जर लक्षणां आढळ्ळीं, जोर आसतलो, खोकली आसतली, तकली दुखता आसतली, बॉडी एक आसतलो, ह्या सगळ्या लक्षणाचे पेशंट हे तुमच्या लागच्यात लागच्या प्रायमरी हेल्थ सेंटरान वचून ताजो थ्रोट स्वॅब दियात. हय, टेस्टिंगाक मातसो उशीर लागता कारण आमी आत्तां 2,500 टेस्ट करता. आमच्या कडेन बॅकलॉग म्हणजे डेली 3,500 ते 4,000 येता. आमी तितूनय बी थोडे अजुनूय बी एक्सपेडायट करता. आनीकूय टेस्टी ज्यो आसा ह्यो बेगिनात बेगीन करपाच्यो कारण जाता तितके बेगीन. म्हणून म्हाजी रिक्वेस्ट आसा जे सिम्पटॉमॅटीक आसात तांची टेस्ट बेगीन करपाचो, त्यांचो रिपोर्ट बेगीन दिवपाचो, तांकां कोवीड हॉस्पिटलांत बेगीन पावोवपाचें, ही तयारी स्पीकर सर आसा. स्पीकर सर आमची एक्सपर्टायज आसा. जाल्ल्या भुरग्याकूय कोवीड जाल्लो, चिकालीच्या त्या हॉस्पिटलान मामिनाच्या जे भुरग्यान बर्थ दिलो ताच्या दुसरेच दीस ते कोवीड पॉझिटिव्ह डिटेक्ट जाले स्पीकर सर, ते ट्रीट जावन घरा गेले. ही गजाल आसा स्पीकर सर. 90 वर्साच्या जाणटेल्याकूय कोवीड पॉझिटिव्ह जाल्लो, तोय बरा जावन घरा गेलो. जर आमी योग्य रित्या आनी योग्य वेळार ट्रिटमेंट घेतली आसत जाल्यार तो बरो जावन घरा वता. हें निश्चितच तितकेंच खरें आसा. ताज्या खातीर म्हाका दिसता कोविडा खातीर आमी भियोन वचपाची गरज ना. आमकां ट्रिटमेंट करपाची गरज आसा. आमकां सिम्पटम्स दिसले आसत जाल्यार PHCन वचून टेस्ट करपाची गरज आसा. आमकां हें सगळें जर करतलें आसत जाल्यार म्हाका दिसता की आमी सगळ्या जाणांक हे सामोरे वचपाची गरज आसा. स्पीकर सर, आमी एकदां ग्रीन झोनांतल्यान परत एकदां आसा तशें आमी केसीस आमच्यो वाडपाक लागल्यो आनी सगळी परिस्थिती जी आसा ही आमी सगळ्यांनी पळयल्या. पण हांव ह्या सगळ्या विशयाचेर उलयना कारण जायते विरोधकांनी म्हाका दिसता एडजमेंट मोशन दिल्लो. आमकां खंय तरी आमी म्हणजे आयच्या हे असेंब्लींतल्यान कोविडाचेर उलयता आसतना आमी वयचे नासले. आमकांय जनतेक कळपाक जाय. म्हणून तर आमी तितकोच इम्पॉर्टंट आशिल्लें बजेट पास जावप. स्पीकर सर, आयज बजेट आशिल्लें, गव्हर्मेंट बिझनस आशिल्लो, बिलां आशिल्लीं, ही तितकीच म्हत्वाची आशिल्ली. आयज जर आमी बजेट पास करिना आमकां फाल्यांच्यान कोवीड मॅनेजमेंटा खातीर आनी कोवीड ट्रिटमेंटा खातीर जे पयशे खर्च करपाक जाय ते ह्याच बजेटांतल्यान आमकां काडपाक जाय आशिल्ले आनी ह्याच बजेटांतल्यान ते आमकां मोडपाक जाय आसले. म्हणून आमची स्पीकर सर रिक्वेस्ट आशिल्ली की बजेट पास करात. की गव्हर्मेंटाचे ऑर्डिनन्स आशिल्ले, गव्हर्मेंटा ऑर्डिनन्स काडले आसले इन लायन वीथ द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. स्पीकर सर, वेगवेगळी बिलां आशिल्लीं. तोय गव्हर्मेंट बिझनस जो आसा हो आमकां पुराय करप गरजेचें आशिल्लें. म्हणून तर आमी सांगतले की हें एकदां कंप्लीट जावनी आमी ताजेर उलयता. पण खंय तरी म्हणजे दाखोवपा खातीर आमी सरकार खंयसरूच फेल ठरूंक ना. सरकार आपल्या परीन जायतें काम आनी योग्य रित्या बरें काम जें आसा स्पीकर सर हें कोविडाच्या बाबतींत केल्या. आमकां घडये कदाचित तांच्या कडल्यान सर्टिफिकेटीची गरज ना. आयजूय बी म्हणजे टेस्टिंग रेट, मॉर्टेलिटी रेट वो कंपॅरिजन वीथ द अदर स्टेट्स आमी खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे मॉर्टेलिटी रेट आमचो खूब मोठ्या प्रमाणात कमी आसा आनी टेस्टिंग रेट खूब मोठ्या प्रमाणात चड आसा. कारण आमी जितक्यो चड टेस्ट करतात तितक्या लोकांक आमी आयसोलेट करता, कोवीड केअर सेंटरान दवरता आनी तांची ट्रिटमेंट दिता. मॉर्टेलिटी रेट स्पीकर सर आमचो 0.75 आसा. कंपॅरिजन वीथ द कंट्री इट इज म्हाका दिसता 2.7 आसा समथींग. त्या बाबतींत आमी बऱ्यांतली बरी ट्रिटमेंट दिवपा खातीर सदोदीत हांव म्हाज्या सगळ्या वांगड्या बरोबर म्हणजे कंटिन्युअसली आमचे एफर्ट्स जे आसा हे चालू आसा. स्पीकर सर, हे बजेट पास केला तितूंतल्यान आमची प्रायोरिटी बजेट जर कितें तुमी पळयत जाल्यार सप्लिमेंटरी बजेट आज आमी तुमच्या मुखार दवरला. त्या सप्लिमेंटरी बजेटांत आमची प्रायोरिटी जर कितें आशिल्ली जाल्यार प्रायोरिटी हेल्थ सेक्टरा खातीर आशिल्ली. आमकां ज्या हेल्थ सेक्टरांत जे बजेट आमकां आजून एडिशनल बजेट जाय आशिल्लें तें आमकां पास करपाक जाय आसलें. कारण ज्या कोवीड मॅनेजमेंट करपाक आनी कोविडाचेर ज्या उलयतात ते जर आमकां करतले आसत जाल्यार बजेटाच्या बरोबर सप्लिमेंटरी बजेटूय बी आमकां पास करप हें तितकेंच गरजेचें आशिल्लें. स्पीकर सर, टिका जायते जाण करतात, जायत्यो गजाली करतात. म्हाका आत्तां आमचो स्टाफ हाडून दाखयतालो की स्पीकर सर हद्द खंय पर्यंत पळयात
की हद्द इतकी जाल्या की असेंब्ली चालू असताना एक मेसेज व्हायरल जाता खंय तरी आमच्याच एखाद्या हांगासल्या जॉयंट सेक्रेटरीक कोरोना पॉझिटिव्ह जाला म्हणून. म्हणजे इतलो पर्यंत हद्द. म्हाका दिसता आमी निदान हांव पयलीं दिसाच्यान सांगात आयलां की टिका करची, मेसेज व्हायरलूय करच्यो, बट निदान कोविडाच्या बाबतींत तरी करूं नाकात. कारण आमी हो विशय सिरियसली पळयता. कारण लोकांनी मरनासतना मेले म्हणूनय सांगले. खुबशे बाबतींत जो पेशंट बाबडो थंय आसा अशे 2-2दा मारले अशेय लोक आसात. अशा कितलेशाच जाणांच्या ह्या खूब टिकेंतल्यान जरी आमी गेले जाल्यार स्पीकर सर हांव एक ठामपणे तुमकां सांगता, हे कोवीड मॅनेजमेंट करपाक म्हज्या बरोबर म्हणजे सगळे आमदार, सगळी गोंयची जनता ही सरकाराच्या बरोबर आसा. आनी म्हणूनच तर आमी आतां पर्यंत म्हणजे कोविडाचेर हाज्याय फुडें आमकां कोवीड कंट्रोल करपाक जाय. आनी कोवीड कंट्रोल करता आसतना जायत्यो गजाली आसतल्यो एडमिनिस्ट्रेशनांतल्यो, म्हणजे हेल्थ सेक्टराच्या बरोबर एड्युकेशन सेक्टर, सगळे सेक्टरूच इम्पॉर्टंट आसा स्पीकर सर. तेज्या बरोबर इंडस्ट्रियल सेक्टर, कारण आमी पळयता जर इकॉनॉमीक आर्थीक रिव्हेन्यू जर राज्या कडेन जर येतलो आसत जाल्यार आमकां म्हाका दिसता की इंडस्ट्रीज चालू उरपूय गरजेच्यो आसा. आनी त्याच नुसार वेगवेगळी पावलां वेगवेगळे फावटी म्हणजे सरकारान जायत्यो म्हणजे SOP काडल्या आसतल्यो, जायत्यो गजाली केल्या आसतल्यो. हाजो अर्थ स्पीकर सर असो न्ही. सभागृहाचे कामकाज 15 मिनटांनी वाडयता. स्पीकर सर, हांव तुमचो चड वेळ घेयना, पण हांव एक गजाल मुद्दामून नमूद करता. आज सांगतना खूब बरें दिसता की आमच्यांतलोच आमदार बाब क्लाफासियो हो कोरोना पॉझिटिव्ह जाल्लो, तो काल रिकवर जालो कोरोनांतल्यान आनी आज काही थोडे दीस ट्रिटमेंटा खातीर आमी गोवा मेडिकल कॉलेजीन ताका दवरलेलो आसा. अजून एक थोडे दीस ताका एडवायज पल्मोनरी आनी चेस्टाचो एडवायज जाय म्हणून तांकां थंय दवरलेले आसा. आतां जें म्हटलेलें हांवें तो सेक्रेटरी असेंब्लींतलो न्ही, तर सेक्रेटरी GADतलो आसतलो कोण तरी, बट असेंब्लींतलो न्ही. हाजी मेसेज ही वेगळ्या पद्दतीत अशी स्प्रेड करची न्ही अशें म्हाका दिसता, जेणे करून लोकां मदीं भंय खंय तरी निर्माण जावचो न्ही. हांव म्हजें भाशण सोंपयता आसतना हांवें एक 2-3 गजाली मुद्दाम तुमच्या मुखार मांडटा. कारण ह्या पुराय म्हणजे कोविड-19च्या महामारीच्या युद्धात आमकां सगळ्यात मोठें सहकार्य आनी गायडन्स जर कोणाचें लाभलां आसतलें जाल्यार देशाचे पंतप्रधान माननीय नरेंद्र मोदीजी, म्हणजे ज्या वेळार गायडन्स लागला आसतलें, फायनान्शियल सपोर्ट लागला आसतलें किंवा आमकां बाकीच्यो सगळ्यो गजाली लागल्या, तेद्या वेळार माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी, देशाचे होम मिनिस्टर माननीय अमित भाई शाह, आमच्या पार्टीचे अध्यक्ष JP नड्डाजी, आमचे आरोग्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन आनी त्याच बरोबर इतर मंत्री, मागीर ते फॉरेन मिनिस्टर आसतलो, मागीर शिपींग मिनिस्टर आसतलो, इवन दो आमचो एविएशन मिनिस्टर आसतलो. कारण हांव वेळच्या वेळी ज्या मंत्र्याची आमकां गरज लागता त्या मिनिस्टराक फोन करतालो आनी त्यांच्या मिनिस्ट्रीच्या वतीन आमकां तांचो सपोर्ट जो आसा हो वेळच्या वेळी मेळटालो. बट त्याच बरोबर हें सगळें गोंयांत मॅनेजमेंट करता आसतना म्हणजे हांव जशें सांगता की हॉस्पिटलाच्या स्टाफा बरोबर एडमिनिस्ट्रेशनांतलो सगळो स्टाफ, हांवें जेन्ना म्हटलं हांव स्पेसिफिकली कोणा एका दुसऱ्या मनशाचें नांव घेवचो ना, बट हांवें जेन्ना म्हटलें की CS पासून की लास्ट म्हणजे चीफ सेक्रेटरी पासून लास्ट म्युन्सिपाल्टींतलो आमचो सिवरेजीन काम करपी मनीस पर्यंत म्हणजे तितूर सगळे लोक आयले. हे सगळे कोवीड वॉरियर्स आसात आनी विशेश करून जे कोवीड हॉस्पिटलांत डायरेक्ट काम करतात, कोवीड केअर सेंटरांत डायरेक्ट काम करतात, जे स्वता PPE किट घालून त्या हॉस्पिटलांत वतात आनी हे करता आसतना तांकांय तेय कोवीड पॉझिटिव्ह जाले. म्हणजे डॉक्टर एडविना पासून अजून आमचे कितलेशेच दोतोर पॉझिटिव्ह जाले, नर्सीस पॉझिटिव्ह जाले, आमचो बाकीचो हाऊसकीपिंग स्टाफ पॉझिटिव्ह जालो, पुलीस पॉझिटिव्ह जाले, फायर वर्कर पॉझिटिव्ह जाले. स्पीकर सर, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेसांतले स्टाफ पॉझिटिव्ह जाले. म्हणजे हे खंयसरूच ते भियोन घरान रावले जाल्यार येदें व्हडलें काम, येदें व्हडलें मॅनेजमेंट हें जावचें नासलें. स्पीकर सर, आमी भियोनूय रावोंक ना. आमकां कोवीड मॅनेजमेंट वेवस्थीत रित्या करपाक आमकां समजता आनी अजुनूय बी अंडर द गायडन्स ऑफ द MHA जे वेळच्या वेळी वेगवेगळे त्यांच्या गायडन्साच्या सकयल काम करीत आसा. निश्चितच कोवीड कितले दीस फुडें वयतलें हें आज कोणूच प्रेडिक्ट करूं शकना, बट जो पर्यंत कोवीड आसा तो पर्यंत आमी जर आमकां सांबाळटले आसत जाल्यार आपली जापसालकार जरी आपल्या फॅमिलीची जापसालदार ही आपूण घेवची पडटली. म्हाका दिसता कोरोना आपल्याक व्हायरस पॉझिटिव्ह जावंक जायना आसत जाल्यार कंटिन्युअसली मास्क वापरप, आमी म्हणटा सॅनिटायझर वापरप
आनी सोशल डिस्टन्सिंगाचें पालन करप आत्तां जें जावंक ना पळय न्ही तें निदान एसेंब्लीत तरी आमी तें सोशल डिस्टन्सिंगाचें पालन करपाची गरज आसा आनी इतकें जर गोंयच्या जनतेत केलें जाल्यार निश्चितच आमी आंकडो आमचो सकयल देंवपाक लागला आंकडो आमचो कमी जावपाक लागला आमी आजुनूय बी आमचो मॉर्टेलिटी रेट हो कमी करपाक यशस्वी ठरल्या आनी योग्य वेळार जेका जेका जेन्ना जेन्ना लक्षणां दिसता तेन्ना तेन्ना तेणी जर टेस्टिंग केलें जाल्यार निश्चितच म्हणजे मॉर्टेलिटी रेट झिरो डावन करपा खातीर आनी योग्य ट्रिटमेंट दिवपा खातीर आमची मेडिकल टीम ही सक्षम आसा आमचें पुराय एडमिनिस्ट्रेशन तितकें सक्षम आसा आनी निश्चितच कंपॅरिजन विथ अदर स्टेट्स इन कंट्री पुराय देशांतल्या बाकीच्या राज्यां पेक्षा आमच्या राज्यांत आमी निश्चितच सांगता की खूब बरें मॅनेजमेंट जें आसा आमी गोंय राज्यांत दिता आनी तें करपा खातीर आमी कंटिन्युअसली आमी आजुनूय बी आमकां इम्प्रूव करचें पडलें आसत जाल्यार आजुनूय आमचें काम इम्प्रूव करपाची तयारी आसा आनी एक गजाल हांव वयता आसतना मुद्दामून सांगता इम्युनिटी बुस्टर म्हणून जावं ती आयुर्वेदीक मेडिसीन जावं ती होमिओपॅथीक मेडिसीन आमचे आयुष मिनिस्टर मान्य श्री श्रीपादजी नायक हांच्या सहकार्यान आमी पुराय गोंयांत म्हणजे इम्युनिटी बुस्टर म्हणून होमिओपॅथीक मेडिसिन्स हे दिवपाक यशस्वी ठरले पुराय गोंयच्या जनतेन म्हाका दिसना कोणूय एखादो दुसरो उरला आसतलो बट तेणीय बी प्रायमरी हेल्थ सेंटराक कॉन्टॅक्ट करून जे आमी होमिओपॅथीक मेडिसिन्स जे डिस्ट्रिब्यूट केला किंवा आयुर्वेदीक मेडिसिन्स जे डिस्ट्रिब्यूट केला ते इम्युनिटी बुस्टर म्हणून घेवचे अंडर द आयुष गायडलायन पुराय देशांत आनी पुराय राज्यांत हे आमी दिवपाक शकले हे मेडिसिन्स आमी पुराय दिला आनी नक्कीच हाज्या उपरांत म्हाका दिसता की आजून कोणूच कारण पयरची डेथ जी 14 वर्साच्या भुरग्याची जाली खूब म्हाकाय दुख्ख जालें स्पिकर सर म्हणजे म्हाकाय यातना जाल्यो एखाद्या घरात असो प्रसंग जावचो न्ही केन्नाच जावचो न्ही आनी परत वो रिपीट जावचो न्ही म्हणून म्हजे सगळ्या गोंयकारांक म्हाजी हात जोडून विनंती आसा स्पिकर सर की तांच्यांनी निदान अशा पद्दतीचे सायन्स आनी सिम्पटम्स दिसले आसत जाल्यार आपल्या लागींच्या प्राथमीक आरोग्य केंद्रांत वयचे आनी टेस्ट करचे नाहक कोणाचो बळी वयचो न्ही ह्या खातीर म्हाजी परत एकदां सगळ्या लोकांक रिक्वेस्ट आसा की सगळे नॉर्म्स हे पालन करचे आनी ह्या कोविडांतल्या महामारीत आमी एकटो दुसरो कोण जिखूंक शकना एडमिनिस्ट्रेशन जिखूंक शकना किंवा फक्त सरकार जें आसा हेंच कोवीड मॅनेजमेंट करूंक शकना सरकाराच्या बरोबर पुराय जनता जेन्ना आसतली तेन्नाच आमी कोवीड मॅनेजमेंट हे बऱ्या रितीन करपाक शकतले तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या लोकांक हांव विनंती करता की ह्या कोवीड मॅनेजमेंट करपा खातीर तुमी आमच्या बरोबर रावचे आनी निश्चितच आयज पर्यंत फाटल्या तुमी जसो 4 म्हयने कोवीड मॅनेजमेंट करपाक सहकार्य केलां हाज्याय फुडलें कोवीड मॅनेजमेंट करपाक हाज्या पेक्षा बरें सहकार्य जें आसा हें तुमच्या कडल्यान अपेक्षीत करता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता लोकांक बरें आरोग्य मेळचें इतकेंच सांगून देव बरें करूं.